कितले दिसाची सगळी प्लॅनिंग आहे? आता आमी जवळ जवळ 8 दीस जाले हांगा काम करपा चालू आहा. निवळ करपाचें, मागीर शेण काडपाचें, सगळें काम करपा 8 दीस जाले चालू आहा. वाटमार्गी जे तुम्ही म्हणला की जे रानाक तुमचे देवस्थान बसलेले आसा, हे कितली वर्सां साकून ही प्रथा हांगा चल्ल्या? ही पिढ्यान पिढ्यान चललेली आहा. आमकां सुद्दां आमगे बापायक सुद्दां खबर ना की हांगा पयलीं पळयलें तें आमी जेन्ना हांगा येवपा लागले तेन्ना हांगा सगळे माड, आंबे, फणस खूब मोठे मोठे आसा. अजून पर्यंत आसा ते, आनी ते तांकां सुद्दां खबर ना, पण पिळगेन पिळगे आसा ती. सो आमी जितले पयशांची इनवॉल्वमेंट आसा देवूळ बांदपा खातीर किंवा येवपा वचपाक खर्च, गांव एक सायडीन उरलो, देवूळ वयर उरलें, ह्या जात्रेच्याच निमतान येता की मदीं तुमी येवप वचप देवस्थानाची पुजा जाता? आमचे प्रत्येक सण जो आसा तो हांगा ह्या देवळाक करचो पडटा आमकां, कित्याक आमचो तो कुल देवता आसा. भुरग्यां हाडपा खातीर त्रास जायना? खूब जाता, कित्याक जर आमकां कोणी गव्हर्मेंटान जर हेल्प करून जर हो जो रस्तो आसा जर डांबर जर वायल्ड लायफ आसले कारणान जर डांबर जायना तर जाल्यार जर ते आमचे हें घालून कोण आमचे डांबर न्ही कच्चो म्हणल्यार कवर मांडून तसो तरी आमकां करून दिवचो, कित्याक प्रत्येक पावसा तो उडोवन वयता आनी प्रत्येक वर्सा आमकां JCB घालून 70-80 हजाराचें काम करचें पडटा. वाटमार्गी नांव कशें वयल्यान आयलें? वाटमार्गी म्हटल्यार की आसा की कर्नाटकाच्यान लोक हेवटेन येताले आनी प्लस आमचे जे लोक आसा पयलीं पोर्तुगीजां लागून भिवून हांगा धांवटा येयल्ले, म्हळ्यार अशें म्हणटा की जाणटेले रानांनी, कित्याक ते बाटयता म्हणून. आनी त्या कारणान त्या टायमार ते हांगा देवूळ जाल्लें आसतलें अशें आमचो अंदाज, की तो जे घाटा वयले जे लोक हांगा येताले आनी प्लस आमचेच लोक आशिल्ले म्हणटकीर कोणूय जाल्यार तेवटेच्यान वयल्यान येतले खंय जाल्यार तांकां भंय दिसताली, म्हणटकीर हे वाटेक खंय तरी देव आसा त्या देवाच्या आदारान ते कर्नाटका वयताले म्हणून तें नांव पडलेलें. रानटी जनावरांचो धुमधडाका पयलींच एक पाडूक मारले आनी ज्या तरेन हे रानाक देवस्थान आसा, भंय दिसना? भंय दिसता, पण आमगे देव आहा, हे देवा आदारान आमी येता सगळे भोंवताक. कितलेशे गांवां लोक टोटल गांवां लोक आमगे 130 सुमार आहा. 130. आमी पळयलां की ड्रेस कोड सगळ्यांक मेंटेन केला, बायलो आसा, भुरगीं आसा, चली भुरगीं आसा, वेगवेगळे तरेन ड्रेसाची रचना केल्ली आसा. हें कशें प्लॅनिंग केल्लो पयलीं? प्लॅनिंग म्हटल्यार जे आमचे यूथ आसा ते भुरगे जे आसा ते तेंच्याच मनां आयलें आनी तेंच्या मनान जे आमची बसले बैठक अशी आसलेली ते बैठकी तेंच्यान मांडलें की आमी एक वन अशी करया की वेगळीपण करया की सगळ्यांनी एक आमी कुर्ता हाडया आनी ते दिसा ते आमी फिक्स केले आनी त्या प्रमाणे आमी आतां हो केल्लो आसा. भटजी आमी त्या पर्यंत पयला युथूच आसा एक, हें केन्ना साकून कार्य करता? हांव करपा लागल्यार सादारण 10-12 वर्सां जालीं. पंचावण येता आमी रस्त्याची स्थिती आनी ज्या तरेन ह्या ग्रामीण भागांत वर्गणी सारक्या वाटमार्गी देवस्थान हेका एक आस्था आसा देवाची, त्या तरेन म्हणल्यार की कितलीं वर्सां साकून ह्या जाग्यार हें देवस्थान आसा हें कांय खबर ना, पण पिढ्यान पिढी चल्लेली प्रथा आजून सुद्दां चालू आसा. येवपाची वाट अडचण करणारी आसा आनी ह्याच खातीर थोडे प्रश्न पंचाचेर आसा की रस्तो जावचो, ह्या बद्दल कितें म्हणटले तुमी? वाटमार्गी पायकदेव जल्मी देवस्थाना कडेन जो रस्तो आसा जो स्पेशली वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान येता आनी आतां जशें तूं पळयलें की खूब खडतर रस्तो आसा, सो येवपा सुद्दां हांगा बरें डेंजर आसा. सो आमी हाजें एक रेजोल्युशन जें आसा की हो रस्तो एक कच्चा रोड जाचे करून लोक एक नॉर्मल हातूंतल्यान तरी हांगा ट्रॅवल करपाक शकतले अशें आमी मांडिल्लें आसा. सो पूण आमकां जेन्ना आमी हें फॉरवर्ड करपाक पयलें तेन्ना आमकां सांगलें गेलें की हांगा वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा, सो आमकां फॉरेस्टाची NOC जाय पडटली. सो आमी ही फायल आसा ती पयलीं लास्ट म्हयन्याक आमी हें रेजोल्युशन आनी ती हें एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेनूय हाका NOC खातीर धाडिल्ली आसा आनी आमी पळयतली, कित्याक म्हाका दिसता आज हांव जेन्ना स्वता जावन हांगा आयलें तेन्ना म्हाका खूब हो रस्तो हे आसा आनी खूब जेन्ना एक गांवचे लोकांची श्रद्धा आसता हांगा बशिल्ले आसा तांचे सगळे देव देवस्थान, जाल्यार म्हाका दिसता ऑलमोस्ट तो रस्तो वाट ही आसाच, पूण ती जर मातशी जर तर दुरुस्त करून एक कच्चा रोड जर ह्या लोकां खातीर दिल्लो जाल्यार तांकां जी सावन सामग्री जे उत्सव करपाक तांकां बऱ्या पडटले. सो हे हाजे बद्दल माननीय आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हांचे कडेन आमी हे करतली पाठपुरवठो आनी आमी पळोवन घेतली की फॉरेस्टाची हांगा एक रस्तो एक आमकां कॉन्क्रीट नाका जाल्यार एक कच्चो जसो एक हें घालून तरी सारको कवर मांडून तरी एक रस्तो सो करूपाक घेवपाक तरी आमी परमिशन NOC घेवपाक प्रयत्न करतले. हजारांनी लोकांनी जेवणाचो हांगा स्वाद घेतलो, प्रसाद महाप्रसाद म्हणल्यार जाता, हें कशें पळयता आनी खर्च कसो मॅनेज करता? हो जो खर्च आसा गांवचोच लोक काडटा आनी आयज जे प्रोग्रामा जे कोण येता आयज जो कार्यक्रमाक वर्धापन दिनाक जे गांवकरी किंवा भक्तगण ते आमकां डोनेशन ह्या रुपान थोडे मदत करता.
हे आता आयज जेन्ना समारंभ काबार जाल्लो आसा रावतली कोण हांगा गांवची लोक आसता 25 सुमार जातकीचे न्हिदता हांगा आनी फाल्यां सकाळीं उठून वयता. खुबश्यो महिला पयल्यो की जें जेवण केल्लें टेस्टी आसा आनी 1000 वरांचो वयर आंकडो जें जेवण आयज केल्लें आसा हें सगळें पळयलें जाल्यार कशें पळयता हें सगळें? आतांच पयलीं सांगिल्लें जशें ज्या तरेन हांगा कळ्ळें की हांगा 1000च्या वयर भावीक येवन हांगा महाप्रसादाचो आस्वाद घेवन गेला आनी तांचे खातीर इतले वयर रस्तो सारको ना तेन्ना सगळी साधन सामग्री हाडून जेवण रांदप हें कितलें डिफिकल्ट आसून ह्यो गांवच्यो ज्यो महिला आसा भुरगीं आसा तांणी जे प्रयत्न केले ते जे त्रास काडले ताचे आज फळटाय दिशिल्लें आसा आनी बरें जेवण तांणी लोकांक रांदून इवन लोक येत आशिल्ले तांचे पूण ते थकना आसतना किंवा एक तोंडार हे उत्साह दाखोवन तांणी सगळे लोकांक आज बरे भशेन महाप्रसादाचो आस्वाद दिवन धाडिल्ले आसा. सो आज हे वेगळे एक भावमय वातावरण हांगा जाल्लें आसा. सो अशी देवा लागीं मागता की ह्या जी फॅमिली आसा तांकां बरें देवान वटमार्गी देवान बरें आयुश्य आरोग्य दिवं. चली भुरग्यांचेर येतलें की ड्रेस पळयलें जाल्यार एक वेगळे तरेचीच रचना की वळखपाक मेळटा कोण गांवचो कोण भायलो. हें कशे तरेन प्लॅन केलें? कोणाची आयडिया कोणें केलें? बायल्यो साडयो तांबड्यो कितें उलयतली? सो आमी कवर केल्ले आसा वाटमार्गी देवस्थान आनी वरगण गांव ज्या तरेन दोंगराळ भागांनी ही आस्था वर्सांनी वर्स चालून आयिल्ली आसा. प्रथा तशेंच जे गांवाक लोकांचो एक भावार्थ ह्या देवस्थानाचेर आनी जे नवीन देवळाची बांदणी जाल्ली आसा ह्या खातीर खुबश्यो अडचणी आसा. ह्या जाग्यार येवपा खातीर सरकारान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान गांवची पंचान ह्या सगळ्या खातीर ही सुटका जी अडचण येता हितूंक हातभार लावचो अशी आशा धरून आमी वाटमार्गी देवस्थान वरगण हांगच्यान ही कवरेज दिल्ली आसा. उइफा सांगें फोरमाच्या माध्यमांतल्यान देव बरें करूं.